मुखेल वूळ ना आनी नितळ जातलोय नियाळा कादार देवाचे वाटेन आमकां वचोंक उक्तें मन आनी काळी जाचोंक गरजेचें। ही नवी दिशा घेवन नामान फुडें गेलो। बोरवांचो थीर आसल्यारूच आमी थंयसर पावोंक शकता। हें सोत आमच्या मनांत घोट किरायल्यारूच आमच्या काळजांत भावार्थाची कीट पेट्टली। जेजूचो उपकार आमच्या सोवें दुसऱ्यांक दिसोन येतलो। नामानान हें सोत मानून घेतलें। जेजूचे कुरपेन बरोवन जेजूची पेकवणी बगून कोडांतलो सुटलो। बोरवांचो आमकां फटयना ना आनी नितळ जातलोय। नामानान ही उतरां बाळगून घेतलीं। जेजूची दया माया आनी पेकवणी ताचेर देंवोन आयली आनी तो बरो जालो। देवाची पेकवणी आमकां केन्ना मेळटा? जेन्ना तूं आनी हांव देवाचें उतर आयकून नियाळून जिवीत बदलतात आनी ताची खुशी मानून घेतात तेन्ना देवाची पेकवणी आमकां फावो जाता। ताची काकुटीची कृपा आमचेर वोत्ता। आमच्या आकांताच्या वेळार कोणाशी आमी धांवता? बरें कुमसार करून पवित्र संस्काराक भेट करून जेजूचेर पातयेवन बोरवांच्यान ताका उलो मारून जिवीत बदलूंक वावरुया। म्हजो थाराव जेजू तुजेरूच बोरवांचो दवरून जियोंक ह्या वर्साक हांव थीर निचेव करतलें।